आज आम्ही असा हांगा खांडोळ्या अशोक गांवकाराच्या घरात हे जे घर आसा तुम्ही पळयला हे पारंपारीक हे ओल्ड म्हणजे ट्रेडिशनल अशें तांचें हें घर आणि ह्या घरात सादारण म्हाका दिसता 70-80 लोक रावतात. म्हणजे आतां राबितो करिनात पण 70-80 लोकांचें हें घर आणि चवथीच्या निमतान हे सगळे लोक एके कडेन येता आनी व्हडल्या दबाज्यान ही चवथ साजरी करतात. तशें पळोवंक वचत जाल्यार हांगाची बायलां दादले हांगा जेन्ना आयलो तेन्ना पळयलें एक संघ सगळे जाण आपआपलें काम करताले आणि दर वर्सा तांचो हो 5 दिसांचो गणपती आणि म्हज्या म्हायती प्रमाण दर वर्सा ते कितें ना कितें इको फ्रेंडली अशे देखावे करतात आणि ह्या वर्सा सुद्दां तांच्यांनी इको फ्रेंडली असो बरो देखावो केल्लो आसा. अत्यंत सुंदर असो हो देखावो केल्लो आसा आणि ह्या फावटी तांच्यांनी टोटल इको फ्रेंडली म्हळ्यार कांयच तांच्यांनी प्लास्टीक जावं कितेंच तांच्यांनी वापरूं ना आणि जास्त करून तांच्यांनी मटेरियल्स जे वापरना तातूंत नाल्लाचे भोवतेक थोडेशे कट्ट्यो वापरल्या, मागीर माडयेच्यो सुपारी वापरल्या, सुपारीचीं सोल्लां वापरल्या, मागीर थोडेशे विविध प्रकारचे अशे जास्त प्रमाणे माड सुपारी आणि सुतली आसा हांगा. म्हणजे एकंदरीत हांगा पर्यावरणाक कसलेच हार्मफूल ना हे तांच्यांनी आयटम वापरल्यात तातूंत आणि म्हाका दिसता हे सगळे यंगस्टर आणि यंगस्टरा बरोबर तांचे जे वाड वडील जे पळय आसा तांचे बापूय जावं आसा तांचे चुलते जावं आसा कोणूय तांचे कोण त्या हांच्यांनी तांकां तितलेंच सहकार्य केलें तांच्या बायलांनी तांकां तितलेंच सहकार्य केल्लें आसा. गेले 17 दीस हे भुरगे रात दीस वावुरताले आणि हे भुरगे कामूय करताले, थोडे कामाक वता थोडे शिकतात आणि हे सांबाळून तांच्यांनी हो येदो व्हडलो देखावो म्हणजे आतां हे 5 दिसां खातीर तांच्यांनी हो देखावो केल्लो आसा आणि हांगा मोठ्या प्रमाणान लोक येतात हो देखावो मुद्दाम पळोवपाक आणि हांगा पयले तुमी पळयता आसतले तांच्यांनी हांगा जी सर्त जाल्ली तातूंत तांच्यांनी साबार इनामांय जोडिल्लीं आसा. सो एकंदरीत असो इको फ्रेंडली हो देखावो आमी हांगा पळयता. आमी प्रत्यक्षात तांचे कडेन भासाभास करुया. नमस्कार, माझे नाव हर्षदा गांवकर आणि आमचो गांवकर वाड्यार एक ल्हानसो कुटुंब आसा, गांवकर फॅमिली, जी आमी दर वर्सा आमी हांगा चवथ सेलिब्रेट करता आणि सगळीं एकठांय जावन मेळून मिसळून आमी एक बरें बारीकशें आनी इको फ्रेंडली डेकोरेशन करता. दर वर्सा आमी हें डेकोरेशन करता. सो न्हू आमचें डेकोरेशन जावन आसा तितून आमी कट्ट्यांचो वापर केला, भेड्याची सोल्लां, सूप, सुतली, बुसो अशे तरेन आमी हांगा डेकोरेशन केलां आणि आमी चडशे मटेरियल अशें हाडून कट्ट्यो बिट्ट्यो तेंचे आमी खूब कितें कितें अशे आकार केले, लायक गणपती केला, मागीर आमी उंदीर केला, मागीर विठ्ठल केला, मागीर आमचें शिवलिंग आसा तें सगळें आमी भाव भयणांनी मेळोन एकठांय जावन सगळें अशी बरेंशें सुंदरशें एक धाकटेशें डेकोरेशन केलां. ह्या वर्सा आमी खूब अशें लायक बेडाची सोण्णां, कट्ट्यो आनी सूप, कुणो हेच्या पासून आमी एक बरेंशें डेकोरेशन केलां. सो सगळ्या लोकांनी अशेंच पळोवंक येता हांगासर खूब जाण आनी आमकां तितलीच एवरी इयर तितलीच हें आसता की चवथी पयलीं बाबा कितें तरी करचें अशें. आनी सो हे मटेरियल तुमी कितें कितें वापरलां म्हळें तुवें? सूप, कट्ट्यो, बेड्याची सोल्लां आनी सुतली. हे आतां मटेरियल कशें एकठांय केलें तुमी? आमी हे मार्केटांच्यान हाडटाले आमी जे आमचे सगळे आमकां काका बीन आहा ते खूब सपोर्ट करी. सो आमी हे सगळे हाडली आनी कट्ट्यो आमकां मातश्यो त्रास जाले एकटी करपाक कित्याक आयज काल कट्ट्यो कोण झप्प करून मेळनासल्यो. सो आमी कोणाच्या फ्रेंडागेरच्यान कोणा कडेन आसल्यो थोड्यो जावं आनीक खंयच्यान अश्यो आमी एकटी करून हाडून हांगासर एकली. आणि सुपारीची सोल्लां? सुपारीची सोल्लां आमी केरच्यान हाडली, केरी आमची आसा एकली, सो थंयच्यान आमकां मेळिल्ल्यो थंयच्यान आमी हाडलेली. म्हणजे सादारण कितले दीस लागले तुमकां हें करपाक? आमकां हांगासर एक 10 दीस सुमार लागले. 10 तारखेला सारके स्टार्ट केल्ले बट लास्टाचे जे 2 दीस असले तेन्ना आमी सामको स्ट्रगल घेवन 2 दीस आमगे रात भरून काम करून डेकोरेशन. एकंदरीत कितले लोक वावुरताले तुमी? 8 जाण सुमार 8 जाण अशे वावुरताले आमकां. 8 जाण. पण मेजर 2 दीस तुमी कितें केलें मागीर? मेजर 2 दीस म्हणजे आमी आतां ह्यो सुतल्यो बांदल्या तो वयर आमी सिलींग डेकोरेशन जें केलां तें आमकां करपाक मातशें हें लागलें, एफर्ट्स लागले खूब, म्हाका एफर्ट्स घालचे पडले. सो ते आमकां सारके एक 2 दीस नायट फूल करचे पडले. लास्ट जो चवथीचो दीस आसा त्या दिसा सुद्दां आमी 9 जायसर 9 सकाळीं हांगासल्यान गेल्या, मागीर न्हावन धुवन सकयल्यान गणपतीक पांयां पडून येयले.
सो आतां ती जी प्रायजीस मेळ्ळ्या ती तुमकां खंयची कोणा कडल्यान मेळ्ळ्या? ती आमचो यूथ स्पोर्ट क्लब खांडोळा GCA क्लबाचो रजिस्टर आहा आनी आमच्या खांडोळा हितून कॉम्पिटिशन हें केल्लें अरेंज केल्लें सो तितून आमकां आमच्या गांवकरोड्या खांडोळ्याचे फर्स्ट प्रायज म्हणून मेळिल्लें आसा.